गाडी दिता काटा दिता त्यांना सदानंद हांवें ताका कितें सांगला हांवें सीओ कितें सांगला गाडी कलेक्टराक इलेक्शन ड्युटी दिल्ली ताजे बरोबर ड्रायव्हर सुर्या म्हण दिल्लो कळ्ळी सुर्या ड्रायव्हर ज्या दिसा पहिली मीटिंग क्लियर करनी सेकंड मीटिंग पहिली मिटींग कन्फर्म सगळें पहिली कन्फर्म करनी 6 ऑलरेडी प्रपोजल हांवें घातिल्ले आहा ही कामां सो हांव मागता डिफर करता ही कामां हांवें ऑलरेडी घातिल्ली आसा मातशी पळय चेक कर हांव चेक करता तुवें म्हाका दिल्ली कडेन हाडलें सेम थिंग आतां दुसरी आनी एक आसा जे आयटम नंबर 43 जे आसा टू डिसाइड एंड MLAs are the associate members of this council. खबर आसा All the three MLAs are the associate members of this council. आणि जे कोणी MLA ची जी लेटर येता चार पर्सना काय जे घातला आनी ते wrong. केस नक्कीच घालची कळना ते समज डिफेम जाले जाल्यार ते डिफेमेशन केसांतल्यान आनी फेमस करया तांकां प्रॉब्लम ना आमकां जाय तितले घालले पूण आज तुमी एक नोट केला जाल्यार पळयात चेअरपर्सनान कितें म्हणलां ही हॅज हिमसेल्फ एडमिटेड दॅट तेन्ना तें डिसिजन जाल्लें डिफर करपाक तें जाल्लें कित्याक एप्रिलाक इलेक्शन जावपा आसलें म्हण केला काय ना रिकॉर्डार आहा काय ना आनी मागीर जेन्ना इलेक्शन्स पोस्टपोन जाली त्या टायमार मिनिट्स चेंज जाल्या हेजो अर्थ तो जालो आमचो प्रॉब्लम कोणा खातीर आमचो प्रॉब्लम की मिनिट्स आहा ते रॉंग रिकॉर्ड जाल्या म्हण आतां तेमी डिसायड केलां तें डिफर करचें आनी एनी अदर बिजनस आहा तें हाडचें फेर इनफ आमगे मेन प्रॉब्लम कितें आसलो जो रेजोल्युशन घेवंकूच ना तो रेजोल्युशन रिकॉर्ड कसो जालो हो आमचो मेन हें आसलो कंप्लेन आनी ते प्रमाणे आमी कंप्लेन केल्ली आहा आज जेन्ना तेमी डिसायड केल्लें आहा की हे डिफर करून ते एनी अदर बिजनस हाडून पास करचें नो प्रॉब्लम फ्रेश रेजोल्युशन जातलें कित्याक मेन म्हणटा तो 30th मार्चाक तो रेजोल्युशन घेवंकूच ना पूण मिनिट्स जाले सो तेजेर आमी कंप्लेन केल्ली आहा सो हितून फाल्स कितें जालें दुसरें सांगता तो जे सांगता की फायलीचें नोटींग इंजिनियरांक तो प्रेशरायज करता आनी नोटींग घालपाक लायता एक टेंडर आहा तो आय मीन एक जें वर्क आहा तें म्युनिसिपल फंडांतल्यान करचें आनी दुसरें वर्क आहा तें गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना थ्रू करचें म्हणल्यार तेंच फंडांतल्यान हें तेणें करूं ना हें सपोज रॉंग आसा जाल्यार हांव कित्या बेड्या जाता समजलें ना तुका फॅक्ट आतां आमकां कशें मेळ्ळें आमकां कोणें सांगलें तें तेजी प्रॉब्लम ना तें तेणें खबर काडपाची पूण हो फॅक्ट आनी कित्या खातीर कित्याक हांगा म्युनिसिपालिटी फंडांतल्यान जेन्ना तूं करता जाल्यार बील सटासट पास जातात ताका EPF ना ताका प्रोविडंट फंड ना ESI ना कांय चॅक करना आनी ताका बिल्स जाता वेरेज जेन्ना बिल्स वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना वयता ते सगळे चॅक करता तेंचे ESI प्रोविडंट फंड सगळे आनी तेन्नाच तेंकां पेमेंट जाता सो हें शॉर्टकट कोणा खातीर करपाक सोदतालो तो समजलें ना सो हो मेन मुद्दो आहा सो तेमी तें डिफेमेशन जें सांगलें पळय तें नक्कीच करचें आमकां कांयच प्रॉब्लम पूण हांव एटलिस्ट एक म्हाका समाधान जालें की हें डिफर करून तेणी प्रेसाक फोटींग करूं ना सो तें म्हाका मान्य आसा कळना दॅट आय एम सॅटिस्फायड कित्याक नाजाल्यार मिडियान जेन्ना देखून रिपोर्ट केल्लें आहा तें तूं नाच म्हणटा रेजोल्युशन गेलें म्हणटा हें खंय तरी रॉंग जाता आसलें कित्याक तेणें स्टार्टिंगाकूच पयलीं सद्दां प्रेसाक थँक्यू म्हणलो आहा आनी त्या टायमार सपोज म्हणटा हें रेजोल्युशन केल्लें म्हण अशें दाखोवपाक गेलें जाल्यार प्रेसाक फोटींग जातालें कॉन्ट्ररी जाता आसलें तेगे एक कडेन थँक्यू आनी दुसऱ्या कडेन फोटींग थारोवप सो आमचो मुद्दो आशिल्लो रिगार्डींग रिकॉर्डिंग ऑफ मिनिट्स 5661 and 5662 which were never resolved on that particular day. आनी ते प्रमाणे आमी कंप्लेन केल्ली आहा